आयज आमी हो ट्रॅक्टर हाडलो आसा 4x4 आनी जशें आमी सांगलेलें सगळे शेक ओनरांक कालांगूटच्या आनी डायरेक्टर आमच्या पोल्युशन बोर्डाकूय की आमी पंचायत ट्रॅक्टर हाडटले अलॉंग विथ द ट्रेलर टँक घेवपाक. सो ती रेडी आहा. सो त्या पासून दीस इज अ ट्रायल रावंड. आयजूच हो ट्रॅक्टर येयल्लो आसा आनी हेजे फॉर्मल इनॉग्रेशन फाल्यां ना जाल्यार परवां जातलें थ्रू आवर मिनिस्टर रोहन गांवडे आनी आमचो MLA मायकल लोबो. सो जे कितें पंचायतीन प्रॉमीस केलेलें शेकवाल्यांक जे आमी तेंचो सुवेज काडटले म्हणून सो ते आमी पूर्ण केले वीच इज कॉस्टिंग अबाउट 35 lakhs फॉर अस. आनी हे पंचायत हे फंड केले थोडे आमकां अंडर CCR फंड आनी उरलेले पंचायतीन केल्ले आसा. सो त्या पासून हांव गव्हर्मेंटाक मागता जे जितले आतां आमी ह्यो सवलती दिता शेकवाल्यांक हेजेर मातशें तुमी लक्ष घालपाचें आनी तांकांय त्रास करपाचे ना. हे आतां आमी सुवेज काडटा आनी गेले फावटी आमकां सुवेज काडपाक ना जावपाक आमची शेकांय बंद केलेली आसली. सो ह्या फावटी आमी हाडला ट्रॅक्टर सगळे सुवेज काडटले आनी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या 5 मेंबरांक कालांगूटच्या 5 मेंबरांक जाणेन म्हाका तेंको दिलो हो ट्रॅक्टर हाडपाक.